FM रेनबोच्या वितरावणीत आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान परतून एकदा तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमच्या स्टुडियोंतल्या घड्याळांत 12:05 जाल्यात. आयज बुधवार आणि आतां ही आसा लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ. आमच्या स्टुडियोंत आसात आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो माया सरदेसाय, निवृत्त प्राचार्य, वसंतराव देंपो हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ आर्ट्स, सायन्स आनी कॉमर्स. विशय आसा शिक्षणाच्या मळार. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. फोन करात तुमकां जाय जाल्यार, कितेंय म्हायती जाय आसत जाल्यार आमच्यो माया सरदेसाय मॅडम तुमच्या प्रश्नांक जापो दितल्यो. आमच्या कार्यक्रमा खातीर ऑलरेडी म्हाका खूब प्रश्न आयिल्ले आसात. कार्यावळीक सुरवात करता. आमच्या स्टुडियोत आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो निवृत्त प्राचार्य माया सरदेसाय. मॅडम नमस्कार. स्टुडियोत तुमकां माय मोगाचो येवकार. आमच्या आकाशवाणीचेर येवन तुमकां कशें दिसलें? खूब बरें दिसलें. पयलीं हांव खूब वर्सां पयलीं बी ग्रेट आर्टिस्ट म्हणून आशिल्लें. हांव युवाणीचे खूब कार्यावळी करतालें. सो आयज खूब तेंपान येवन म्हाका खूब बरें दिसलें. तुमकां देव बरें करूं. तुमी म्हाका आज ह्या बऱ्या अवसराक गुरुपौर्णिमे दिसा निमतान तुमी आपयलें म्हणून. हांव तेंच म्हणटालें, आज गुरुपौर्णिमा. सो गुरुपौर्णिमे खातीर म्हाका एक शिक्षक, जेन्ना हांव शिक्षकाच्या हाज्या खातीर प्लॅन करतालें तेन्ना म्हाका तुमची याद जाली. हांवें तुमकां आपयलें. तुमी वेळान वेळ काडून म्हज्या खातीर हांगा आयली. म्हज्या आयकुप्यांच्या वतीन आनी आकाशवाणी परिवार तुमकां दिता धन्यवाद आनी माय मोगाचो येवकार. तुमकां प्रश्न विचारच्या पयलीं थोड्या भितर तुमची वळख करून दिता. माया सरदेसाय हें नांव तशें भुरग्यां मदीं खूब लोकप्रिय. इंग्लीश आनी फ्रेंच ह्या विशयांत त्यो MA आसात, टिचर ग्रेड 1. आनी वसंतराव देंपो हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ आर्ट्स, सायन्स आनी कॉमर्स ह्या आस्थापनांतल्यान तांणी प्राचार्य म्हणून निवृत्ती घेतल्या. फाटल्या लागीं 24 वर्सां परसूय चड तांचो ह्या मळावेलो अनुभव. ज्ञानदीप ह्या पुस्तका खातीर तांणी स्कुलान काम केलां. PTA सेक्रेटरी त्यो आशिल्ल्यो. सुपर स्कूल कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज हाच्या खातीर तांणी सेक्रेटरी म्हणून आपली सेवा दिल्या. अनेक कार्यावळी आनी अनेक सर्ती तांणी आपल्या मुखेलपणा खाला आयोजीत केल्ल्यो. सर अरबिंदोज लायफ आनी वर्क्स अंडर द गायडन्स, माफ करात आयकप्यानो, श्री अरबिंदोज लायफ आनी वर्क्स हें तांणी पेपर सादर केल्यात. प्राध्यापक SS कुलकर्णी हांच्या मार्गदर्शना खाला. NSS ऑफिसर, प्रोग्राम ऑफिसरूय म्हणून तांणी काम केलां. गार्डन सिटी कॉलेज बेंगलोर आनी इनर व्हील क्लब पणजे ह्या संस्थांनी तांचो भोवमान केला. आनी तांची खाशेली वळख म्हळ्यार मनीसपणाची शिकवण, जीवन मुल्यां आनी अध्यात्मांतल्यान उदरगत हे तांचे जिवाळ्याचे विशय. भुरग्यां कडेन तांचो खूब ओडो. गरजू विद्यार्थ्यांक आदार दिवन तांकां शिकोवप हे तांचे आपले त्यो कर्तव्य मानतात. माया मॅडम परतून एकदा तुमकां येवकार. आनी आयकप्यानो, वळख सोंपयतना एक तांची खाशेली वळख सांगप खूब गरजेचें. दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हे तांचे वडील. आदरान आमी दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांचें नांव प्रत्येक जाण घेता. साहित्य, स्वातंत्र्य झूज आनी साहित्य, कविता ह्या सगळ्या मळार दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांचें नांव आमी आदरान घेतात. मायाताई परतून एकदा तुमकां येवकार. आतां इतले जिवाळ्याचें उलयतना माया मॅडम म्हणटा आसतना हांव माया ताई म्हणून पावलें. आमची माया तुमी समजून घेवची. म्हजो पयलो प्रश्न, म्हाका दिसता तुमी कितें तरी सांगपाक सोदतात. ना, देव बरें करूं चारुशिला बाय. आनी ह्या आयच्या गुरुपौर्णिमेच्या निमतान हांव सगळ्यांक गुरुपौर्णिमेची परबी दिता. तुमी तुमचे आयच्या कार्यक्रमाचे खाशेली सुरवात तुमी तुमच्या कवितेन. हय, कविता ही म्हज्या बाबाची. म्हजो बाबा, म्हजो मनोहर बाब आतां तुमकां सांगला, तो म्हजो खरो पयलो गुरू. मागीर जिविताच्या वाटेर म्हाका खुबशे गुरू मेळ्ळे, पूण तातूंतलो पयलो गुरू म्हजो बाबा. आनी ताजी हे मागणे ही कविता वाचून ह्या कार्यावळीक हांव आरंभ करतां. सोंपें उतर सरळ मन, इतलें म्हाका मेळचें धन. तांबडो पाट 5वें पान, इतलो म्हाका पुरो मान. स्वार्थाची विरची कुपां, इतली म्हजेर करची कृपा. म्हाका लागून फुल्लो गांव, इतलें म्हाका पुरो नांव. सोंपें उतर सादें मन. हय, सरळ मन. सादें सोंपें उतर सरळ मन, इतलें म्हाका मेळचें धन.
सो जिविताची खरी शिकवण आनी खरी मुल्यां तुमकां ल्हानपणा सावन तुमच्या वडिलां कडल्यान मेळ्ळी. सो ते तुमचे पयले गुरू. म्हाका दिसता की दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांची कितलींशींच गितां आमी वाजयत आसतात आनी तांचें नांव आमी आदरान घेतात. सो तुमकां परतून एकदां खाशेलो येवकार. माया मॅडम, म्हजो पयलो प्रश्न, ह्या शिक्षण क्षेत्रांत तुमी कशी आयली? म्हाका ल्हानपणा पासून घरान वातावरण बाबाचें आशिल्लें. म्हजो काका दोन काकाय म्हजे शिक्षक आशिल्ले. म्हजो आजो लक्ष्मणराव सरदेसाय ते शिक्षक आशिल्ले. सो एक वातावरण आशिल्लें. विद्यार्थी घरान येताले, आमी बाबा बरोबर चोगले कॉलेजीन शिकयतालो. बाबा तेन्ना वताले बरोबर पोस्ट ग्रॅज्युएट सेंटरांत. सो ल्हानपणांतल्यान ते शिकोवपाचें वातावरण आशिल्लें. म्हाका आवड आशिल्ली. हांव अशें शेजारच्या भुरग्यांक गोळा करून बोर्ड एक आशिल्लो म्हजो, तो हांव बोर्डार शिकयतालें म्हणजे हांव 4थे 5वेक बी आसतना. सो आनी म्हाका भुरग्यां कडेन खंयच्याय म्हज्या वांगडी आनी म्हज्या परस ल्हान भुरग्यां कडेनूय म्हजो बरें कम्युनिकेशन रापो जातालो अशें म्हाका सदांच दिसलें. आनी मागीर फुडें हांवें शिक्षणीक मळार वचपाचें ठरयलें आनी तें अचीत घडलें. तशेंच हांव ट्युशन्सूय दितालें भुरग्यांक. सो तसोय म्हाका अणभव आशिल्लो. मॅडम, इंग्लीश आनी फ्रेंच हे तुमचे विशय. सो त्या वेळार अशें फ्रेंच ह्या विशया कडेन तुमी कशी वळ्ळी? हय, हांवें स्कुलांतल्यानूच 8वेंतल्यानूच फ्रेंच घेतिल्ली. हांव मडगांवां शिकतालें आख्या सेंट जोसेफ कॉन्व्हेंट म्हणून. थंयच्यान हांवें फ्रेंच घेतली आनी बाबाय शिकयतालो म्हणून हांवें घेवंक जायच अशें नाशिल्लें, पण म्हाका एक आवड आशिल्ली शिकपाची. तशेंच हय फुडें आनी एक बरी गजाल घडली की फुडें MAकूय बाबाच म्हजो शिक्षक जालो. तसो देपे कॉलेजीनूय हांव एक एन्सिलरी सब्जेक्ट म्हणून आसतालो ते कोंकणी घेतिल्ली. थंय बाबा विजिटींग लेक्चरर म्हणून येतालो. सो बाबानूय म्हाका शिकयला. हाजे परस म्हाका दिसता म्हाका आनी कसलें भाग्य आसतलें. आनी ह्या विशयाचेर आनी हांव उलोवंकूच शकना की आपले वडील आपल्याक शिकयतात, घराय शिकयतात आनी मागीर ते स्कुलान आनी कॉलेजीनूय टिचर. ताजे बी भुरग्यां कडेन ताजो जो कसो एक वागण्याची पद्दत आशिल्ली भुरग्यां कडेन, तें हांवें ल्हानपणान आखून धरिल्लें मनान. सो म्हाकाय कळटालें की तो व्हडलो म्हणजे हांवें मी एक म्हणजे व्हडलेंच आशिल्लें तरणाटे तेन्ना. माया मॅडम, हांव तुमकां एक खास म्हजी याद सांगूंक सोदतां की तुमकां तुमचे वडील म्हणून तांचो अभिमान आसा आनी हांवें तांच्या हाता खाला कांय खीण म्हणनाका काम केल्या ताजो म्हाका खूब अभिमान आसा. पूण म्हाका याद जाता की गोंयान जो पयलो चित्रपट महोत्सव जालो, कोंकणी चित्रपट महोत्सव, ताजें निवेदन हांवें केल्लें. हांव आनी उपदेश स्वार कला अकादमीन तें फंक्शन जाल्लें आनी त्या निवेदनाक हांवें कशें केलां निवेदन ताजेर म्हाका दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांणी म्हाका एक चीट बरयली. ती चीट आयजूय हांवें म्हज्या कपाटान वेवस्थीत फायलीन बी घालून ती सांबाळून दवरल्या. केन्नाय हांव ती उगडून पळयतां आनी भुरग्यांक दाखयतां. तशेंच कोंकण रेल्वेचें एक फंक्शन केल्लें हांवें, तांणी म्हाका दिल्लें. सो अश्यो चिटयो हांवें सांबाळून दवरतां. पूण फकत अशें वायट दिसता की खूब कालांतरान तें अक्षर फेड आवट जाता, हें जाता, पूण ती याद आनी तें आशिल्लें ताजी उर्जा आसा न्ही ती वेगळीच. सो ह्या वयल्यान हांव सांगूंक सोदतां हो बाबालो एक खाशेलो गूण आशिल्लो, प्रोत्साहन दिवपाचो भुरग्यांक. आमकांय बीन एक तुमकां अणभव सांगता. ल्हान आमी आशिल्लीं 5-6-7 वर्सांची. तिका हांव आनी म्हजे 2 भाव आनी मडगांव रावतालीं तेन्ना तिळसांच्या वेळार तो आमकां कोऱ्यो फोल्यो दितालो अश्योच आनी म्हणटालो तुमी कितेंय बरया, कितेंय चित्रां काडया, कितेंय भिरकटाया आनी आमी ते काडटालीं. आनी बाबा पळय हें काडलां तें. आनी बाबा कितें म्हणटा वयस वा काय बरें काडलां गो तुवें. तेन्ना जी प्रोत्साहन दिल्लें तें म्हाका फुड्या काळान एक शिक्षिका म्हणून खूब उपकारा पडलें. आनी जेन्ना हांव म्हज्या भुरग्यांकूय ल्हानशें कार्य तांणी केलें, कितें टास्क कंप्लीट केलें, हांवें तांकां प्रोत्साहन दिलें, तेन्ना म्हाका ताजो बरो रिजल्ट मेळ्ळो. तुमी जें कितें सांगतात तें हांवें अनुभवलां. सो फुडलो प्रश्न विचारच्या पयलीं हांव तुमच्या आवडीचें एक गीत घालतां. पूण ताच्या पयलीं म्हाका आनी एक गजाल सांगपाक जाय की आमी फाटीं इंडियन नॅशनल ब्रॉडकास्ट डे मनयलो एक कांय वर्सां पयलीं. तेन्ना न्ही आमी अशा मान्यवरांचे बायट्स घेवपाक आमकां काम दिल्लें आनी दोतोर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या घरा वचपाचें काम म्हज्या कडेन आयिल्लें. आनी हांव जेन्ना गेलें तेन्ना मायेची अर्थात तुमच्या आईची हांवें प्रतिक्रिया घेतिल्ली. अजुनूय ते स्पॉट्स वाचतात आनी म्हाका याद जाता न्ही म्हणजे तांकां आपल्या घरकाराचें नांव घेवप सुद्दां तांकां त्यो इतल्यो इमोशनल जाल्ल्यो की म्हाका आयजूय ते खीण हांव अनुभवतां. सो अशा घरांतल्यान तुमी
व्हड जाली अशें वडील आनी आई तुमकां मेळ्ळी आनी आज गुरुपौर्णिमेच्या निमतान हांव व्हडलो भोवमान समजता आनी आकाशवाणी परिवार खूब आमकां बरें दिसता की तुमी आमच्या स्टुडियोत आयली आनी गुरुपौर्णिमे दिसा निमतान आमी तुमचो संदेश घेतली. खूब खूब प्रश्न म्हाका आयिल्ले आसात. अनेक जाणांनी म्हाका सांगलां की आमी तुमकां फोन करची ना कारण तूंच बऱ्या तरेन मुलाखत घेता. आमची मिलन नार्वेकर म्हणून आसा चोडणा सावन तिणें म्हाका आज फोन केल्लो सकाळीं फुडें. तांणी म्हाका सांगिल्लें की तूंच प्रश्न विचार. सो ही आमची माया मॅडम एक प्रश्न म्हाका आयला. आतांच पद वाचतना फोन आमी घेतला पूण तो प्रश्न हांव मागीर विचारतां. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारूंक सोदतां की वेगवेगळी शिकपाची क्षमता आशिल्ल्या भुरग्यां कडेन डिफरंट लर्निंग नीड्स तुमी कसो आदार दितात? हय, एक सांगपाचें म्हळ्यार हांवें एक कॉन्सेप्ट जो म्हाका असो जाणवलो खूब वर्सां पयलीं भुरग्यां बद्दल की एक युनिफॉर्मा बद्दलूच म्हाका की आय ऑलवेज फील की ओन्ली युनिफॉर्म इज युनिफॉर्म, रेस्ट नथींग इज युनिफॉर्म इन अ स्टुडंट. तर प्रत्येकाची कल्चर वेगळो आसता, ताजो बॅकग्रावंड वेगळो आसता, ताजी मानसीक क्षमता वेगळी आसता, ताजी शिकपाची क्षमता वेगळी आसता. म्हणून आमी एकाच बरोबर एका क्लासीन सगळे युनिफॉर्म घालून बसले म्हणून एकाच बरोबर सगळ्यांक त्याच धोरणान हाताळूंक शकना. बरोबर, हें म्हाका सदांच दिसत आयलां आनी हांवें खूब जाणां कडेन हाजें डिस्कशनूय केलां आनी ती गजाल सामकी खाशेली आनी खरें अशें म्हाका दिसता. सो भुरग्याची क्षमता पळोवन ताजे कडेन पयलें म्हणजे एका शिक्षिकेचें ताजो जो कम्युनिकेशन आसा, उलोवप आसा, संवाद जो आसा तो सगळ्या परस चड गरजेचो. सामको ताज्या काळजाक हात घालून उलोवप, ताजी क्षमता समजून ताज्या मुखमळारूच ताजें मानसीक त्या दिसाची ताजी एक मूड किंवा ताजो तो एक प्रकारचो मानसीक दृश्टिकोन आमकां कळपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. इतलें सोंपें न्ही तें टिचरीक आयच्या काळान. इट्स व्हेरी चॅलेंजींग फॉर अ टिचर एंड अ चायल्ड. सगळें आनी तुम्ही जशें म्हणटात संवाद साधप हें चॅलेंजींग म्हाका तें पडटा. कारण समजा हांव एक विद्यार्थी आनी तुमी म्हज्या कडेन उलोवंक सोदता जाल्यार म्हाका दिसपाक जाय न्ही की हांवें तुमकां सांगपाक जाय. टिचरीक म्हाका विचारलें की हांवें सांगपाक जाय टिचरीक. हें जें वातावरण टिचरीन तयार करप आसता बरोबर, खूब बरोबर बरोबर. सो हें सगळें तुमी करतात. हय, तितलो म्हणजे तुवें कम्फर्ट झोन तो तयार करूं जाय. केन्ना केन्ना तो कठीण आसता पूण खूब त्रास करून तो करचो पडटा. आपल्याक त्या थरार आपल्याक भुरग्याच्या मनाचे जो थाव आसता तो घेवन त्या भुरग्या कडेन उलोवप, तातूनच भुरग्याचें म्हाका दिसता अर्दें हिलींग जाता आनी तो ते टिचरीक कितें सांगपाक किंवा ताजे कडेन संवाद किंवा त्या क्लासीन न्ही जाल्यार मागीर तरी सांगपाची ताका एक संद मेळटा. आनी म्हाका दिसता की आपल्या खातीर कोण तरी असो विचार करता जाका लागून त्या भुरग्याक उमेद येता आनी त्या उमेदीन तो सहज फुडें वता. सो अशें वातावरण तुमी तुमच्या भुरग्यां कडेन करता. आतां एक म्हत्वाचो विशय माया मॅडम की न्यू एज्युकेशन पॉलिसी. तशें पळोवपाक गेल्यार काळा वांगडा प्रत्येक गजाल बदलता. बदल ही काळाची गरज. बरोबर. पूण कांय जाणांक ती नाका आसता. ताची कारणां अनेक आसूं येता. त्या विशींचें अज्ञान किंवा आतां ते बदल जाल्यार कसो जातलो अशीय बी मानसिकता आसूं येता. आतां हळू हळू बदल जाता. आज गुरुपौर्णिमेच्या दिसा तुमी कितें सांगशात? हय, म्हाका दिसता पळय पॉलिसीज, एड्युकेशन पॉलिसीज, नवे नवे उपक्रम सदांच प्रत्येक कडेन चेंज जे आसतात न्हय, बदल हो घडटाच आनी बदल आपणावपाक मातसो वेळ लागताच. कळ्ळें न्ही. थोडो वेळ खंयच्याय गोश्टीन जिवितान आमच्या घरान म्हण तूं सुद्दां बदल जालो, आमच्या कार्यक्रमान नित्य कार्यक्रमान जो आसता तातूंत बदल जालो, कितेंय बदल जालो तो आपणावपाक वेळ लागता. आनी शिक्षण क्षेत्रांत तर तें मातशें चडूच कठीणूय जावंक जाता भुरग्यांक, टिचरींक आनी पेरंट्सांकूय बी, पालकांकूय बी. पूण तें आपणावपाची क्षमता आपणें हळू बाळगुची पडटा. तातूंतल्यान मार्ग सोदचो पडटा. पूण एक हांव सांगूंक शकता, कितेंय बदल्लें खंयच्याय क्षेत्रांत जर कितेंय बदलूं आनी चड करून खाशेले शिक्षण क्षेत्रांत तर जे मुल्यां जी आसा ती केन्नाच बदलना. म्हणजे खंयच्याय संस्थेक, ऑर्गनायझेशनाक, इन्स्टिट्युशनाक जे जाय आसता गरजेचे ते फावंडेशनल व्हॅल्यूज, कॉम्पॅशन म्हणटा, इंटेग्रिटी, एकामेकाक म्युच्युअल अंडरस्टँडींग, हे सगळे गरजेचे. हे जर आसत
जाल्यार म्हाका दिसता ती संस्था खंयच्याय हाजेर मात करूंक शकता. ताका वेळ लागता. सो न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आमचें नवीन शिक्षणीक धोरण भुरग्यां खातीर फायद्याचें आसा अशें तुमी सांगशात. हय, कारण फायद्याचे खूब आसा भुरग्यांक, ना न्हय. हय. पूण तातूंतल्यान सुविधा ताजेर आनी संवाद म्हणजे तितले संवाद वाडटले न्हय. तितले आनी जे कितें शिक्षण पॉलिसी ज्यो केल्ल्यो आसता त्यो भुरग्यांच्या उदर खातीरूच केल्ल्यो आसता. गरज आसा, पूण फक्त गरज आसा की आपणे पॉझिटिव्हली ते घेवपाचे. बरोबर घेवपाचे, ताजेर डिस्कशन जावपाचे आनी इल्ले वर्कशॉप जावपाचे, कित्याक ते गरजेचें आसा. सो भुरग्यां खातीर तुमी पॉझिटिव्हली घेयात असो संदेश दितात. हय, पॉझिटीव कितें नवें आसा तें आपल्याक सांगात. तातूंत कितें बदल आसता तो एकामेकाक समजून घेवनूच करतात न्ही. हांवें म्हणिल्लें मायाताई, म्हाका एक फोन आयिल्लो म्हज्यो सच्च्योच आयकुपी माया प्रभुदेसाय. ताणें म्हाका मॅसेज घाल्या की तुमचो कार्यक्रम आपूण घरा आयकतां. ते म्हणटा की सगळेच म्हजे शिक्षक, कांय जाणांक हांव सोदून काडटां, कांय जाणांक हांव नकळत ओडून घेतां. चड करून हांव लोकांचेर बारीक नदर दवरून शिकतां. हांव तांचे कडून शिकतां हाची कांय जाणांक कल्पनाय नासूं येता, तरी पूण हांव व्हडा उपकारान तांकां नमस्कार करतां. आनी म्हाका दिसता की हो नमस्कार तुमकांय आसा. सो माया प्रभुदेसाय ताळगांवसान तुका धन्यवाद. तुमी देव बरें करूं. कितें सांगशात? हय, म्हाकाय मायाबाई तुमी बरोबर, देव बरें करूं तुमकां. हो संदेशूय तुमचो एकदम बरो आसा. पूण बरोबर गुरू, आतां हांवें म्हणिल्लें तशे प्रमाणे पयलीं म्हज्या संदेशान सुरवातीक की गुरुतत्व हे इट्स अ फ्लो. गुरुतत्व हे फ्लो, थांबना, स्तंभीत एका जाग्यार आसना. तेन्ना तुज्या जे जिविताच्या वाटेर तुका जो कोण मेळटा आनी ताजे कडल्यान तूं कितें बरें शिकता, बरी शिकवण, बरी देख, बरी वाट, आनी जो तुका नवी वाट, उजवाडाची वाट दाखयता, ताका तुवें गुरू मानचो. तुजो पयलो गुरू, आमी एक गुरू, आध्यात्मीक गुरू म्हणून एक घेतात न्ही, असो आसता, अनुग्रह आसता, आमी दिशा दिल्ली, ती दिक्षा दिल्ली आसता, किंवा तुमी दिक्षा घेतात, तो आपलो वेगळो गुरू आसता. पूण गुरुतत्व बी म्हणटा पळय तें अशें तुवें खंयच्याय दैवता कडल्यान सुरू जाता. दत्त महाराज, ताजें तत्व फुडें गुरू, की कोण तरी तुका मार्गदर्शक जिवितान जो सांपडटा आनी ताका तुवें गुरू मानचो. तशेंच तुवें तुजे गूण इतले अशे गुरुतत्वांतल्यान आयिल्ले करूंक जाय की तुज्याय सानिध्यान येतकच तुवें मार्गदर्शक जाता. ही गोश्टूय खूब बरी अशी म्हाका दिसता. विंदा करंदीकरांची याद, कवितेची याद जाली म्हाका. देता देता देणाऱ्याचे हात घ्यावे, आणि बिनभिंतीची उघडी शाळा, लाखो इतले गुरू, ह्या दोनूय कवितांची म्हाका याद जाता. खूब खूब धन्यवाद सगळ्यांक. तांणी आमकां मुद्दम प्रश्न दिले. आनी माया सरदेसाय आमच्या स्टुडियोंत इतल्या साध्या सरळ उतरांनी जिणेचें आमकां तत्वज्ञान सांगतात. धन्यवाद माया मॅडम. आनी माया मॅडम, आयची कार्यावळ फुडें व्हरतना म्हजो मुखावेलो प्रश्न, तुमची वळख करून दिताले तेन्ना हांवें तातूंत श्री अरबिंदोज लायफ आनी वर्क हाचेर तुमी पेपर सबमीट केला. सो हाज्या बद्दल आमकां कितें सांगशात? हय, अरबिंदोज लायफ आनी वर्क हाचेर हांवें पेपर, प्रोफेसर म्हजो आशिल्लो तो कुलकर्णी, लेट SS कुलकर्णी, प्रोफेसर ऑफ इंग्लीश, ताजेच कडेन हांव पेपर बरयतालें वचून, आनी ताज्या मार्गदर्शना खालाच हांवें बरयल्या. पूण तातूंत म्हाका ताजे विशीं चड सांगपाचें ना. पूण मदर अरबिंदो हे सगळे सांगातूच बरोबर. ती पंडिचेरीची दोन, एक संतूच म्हणल्यार जाता दोगांय. पूण तातूंतल्यान जे मदरी बद्दल म्हाका जो एक शिकवण मेळ्ळ्या, म्हणजे मोटिवेटेड, की तिजो एक टोटल सरेंडर जो आसता खंयच्याय गोश्टी कडेन. म्हणजे ती म्हणटा कितेंय करतना आपले कडेन टोटल सरेंडर करून तुमी मागणें करा, किंवा कितेंय तुमी कोणाकूय, एक तिणें उदाहरण दिलें, कितेंय तुमी कोणाक दिता टोटल 100% दिवंक जाय. तातूंत फाटी फुडेपणां आसूंक जायना. समर्पीत ती म्हाका खूब आवडली. म्हणजे सगळ्या हातून, म्हणजे तूं जर ध्यान करता जाल्यार तें समर्पीत जावंक जाय. तूं जेन्ना कोणाकूय कितें दिता थंय समर्पीत जावंक जाय. म्हणजे तें म्हाका दिसता थंय अशें अनकंडिशनल जो वृत्ती आसता तशी आसूं जाय. आनी ग्रेटिट्यूड जो आसता न्ही, कृतज्ञता आसता पळय, ती 100% आसूं जाय. तातूंत फाटी फुडेपण आयलें न्हय की थंय खंय तरी एक हो जाता, खोलगट वातावरण जाता. सो आनी हय, जें कितें
आपल्याक करपाक जाय ते समर्पीत वृत्तीन समर्पित करप हो हय तांचो म्हणजे संदेश. कठीण अशें करून करूं नाकात, सोंपेपणानूच करा पूण समर्पीत करा. म्हणजे हाजेर हांव खूब अशें उलोवंक शकना, पूण ही एक ल्हानशी तिजी म्हाका हो एक तिची जी फिलॉसॉफी आसा वीच मोटिवेटेड मी. सो होच तुमी संदेश आमच्या आयकुप्यांक दिशात. तुमच्या कडेन उलयतना एक सहज मनान उत्सुकता आयली की तुमकां इतले घरचे भरदस्त अशें वातावरण मेळ्ळें आनी तुमी वाचन हें तें करून तुमी साहित्याच्या मळार आपलें एक नांव केलां. आयची पिढी तशी हुशार आसा पूण वाचन संस्कृती तितली ना. तुमी कितें सांगशात? एक टिचर, एक शिक्षिका. हय ती ना, कारण आतां टॅक्नॉलॉजी आयल्या, नवी डिवायस आयल्या, पूण तरी पूण हांव वाचन ना म्हणना, कारण हाजेरूय जे रायटअप्स येता न्ही ते खूब जाण वाचतात. आतां अशें फिजिकली हें पुस्तक घेवन वाचना आसत न्ही, पूण ताजेरूय वाचतात. जे वाचपी आसा ताजेर कोविडा वेळार एक उदाहरण सांगपाचें म्हळ्यार म्हजे मोबायलाचेरूच वाचन खूब जालें. रायटअप्स जे येता बरे बरे येता, फिलॉसॉफी तुजी चॉयस आसता न्ही तो हें चूज करप काय तो, म्हणजे तुका दोनीय करूंक मेळटा, नाजाल्यार एकूच करूंक मेळटा. पूण आमच्या वेळार कशें आशिल्लें की आमी वाचतालीं. पूण पुस्तकांतलें जें वाचप आसता तें सामकें खाशेलें आसता आनी तातूंत जी तुका हाजेर म्हणजे रिटेन जी करपाची जी क्षमता आसता ती वृत्ती हाजेरूच चड आसता म्हणटा पुस्तकाचेर. पूण म्हाका एक याद जाता डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी म्हणिल्लें की जेन्ना देवळांत वचपी रांगो वाचनालयांत लागतल्यो तेन्ना आमचो भारत खऱ्या दृश्टीन उदरगतीक पावतलो. पूण तशा दृश्टीन चारुशिलाबाई म्हाका दिसता आमची गोंयची इश्कोलां किंवा भारतीय सुद्दां इश्कोलां इन्स्टिट्यूशन्स लायब्ररीक खूब प्राधान्य दिता. आनी तूं अश्यो रांगो वाडटा म्हणटा पळय तश्यो वाडिल्ल्यो हांवें खुबश्या शाळांनी पळयलां आनी ताजें श्रेय हांव तांकां प्राध्यापकांक, तांच्या शिक्षकांक, तशेंच तांचे ग्रंथपाल आसात ते तांकांय दिता. सो मॅडम तुमची प्रत्येक गोश्टी कडेन सकारात्मकतेन पळोवपाची दृश्टी म्हाका खूब आवडली. टॅक्नॉलॉजी बदलल्या, भुरगीं वाचतात पूण ती मोबायलाचेर वाचतात, सगळें ई रिडींग जालां. सो फुडें वतना म्हाका आनी एक प्रश्न एक तुमकां विचारपाचो आसा. एक बरो शिक्षक समाजाच्या उदरगतीक कसो हातभार लायता तुमच्या नदरेंतल्यान? हय, समाजाचे म्हणजे एक भुरगो जो आसता न्ही तो एकटोच असो नासता, ताजो नेटवर्क आसता, ताजे बरोबर ताजी पालक आसता, आवय बापूय आसता. म्हजें मत की प्रत्येक शिक्षकान एक म्हणजे म्हाका अशें सदांच दिसता एक भुरगो एक आवय बापायचो भुरगो म्हणून पळोवप आसता. आनी जेन्ना तो आवय बापायचो भुरगो म्हणून जेन्ना तूं पळयता तेन्ना तुजो तो दृश्टिकोन वेगळोच जाता. म्हणजे त्या आवयपणाचे म्हणजे त्या आवयपणाचें फिलींग म्हणजे हांव आवय अशें दृश्टीन म्हणना, तो आवयपणाचो फिलींग हो कॉन्सेप्ट जाला, तो एका मेल शिक्षकाकूय आसूंक शकता. ते सदांच गरजेचें आसा तसो भुरग्याक आपणें आपणावप आनी ताज्यान कितेंय जर तूं प्रोत्साहन दिवन ताज्यान जर बदल घालता. ट्रान्सफॉर्मेशनान हांव खूब म्हणजे हांव खूब ट्रान्सफॉर्मेशनाचेर म्हणजे खूब सकारात्मक हें आसा. म्हणजे म्हाका दिसता की ट्रान्सफॉर्मेशन हें भुरग्याचें डिग्रीन जावं तें पूण जाताच. माया मॅडम तुमच्या सारकी टिचर सगळ्याकूच मेळूं अशें हांव मागतां. एक प्रश्न विचारचोसो दिसता. तुमी एक शिक्षणाच्या मळार तुमचो लागीं 32 वर्सांचो अनुभव, तुमी शिक्षणाच्या मळार आसतना स्वता लिखाण करतात. घर, आपलो शिक्षकी पेशा हो कसो सांबाळप जाता? आमच्या आयकुपी बायलांक खूब उत्सुकता आसतली ताची, कारण आमकां वेळूच नासता आनी सगळें करतात, शिकयतात, घर सांबाळटात, लिखाण करतात. हे कशें कितें कोणाक दितात तुमी ताजें श्रेय? ताजें श्रेय हांव पयलें म्हणजे म्हजे घरच्या वातावरणाक पयलीं ल्हानपणान म्हज्या बापायचो सकारात्मक दृश्टिकोन आशिल्लो. ताका सदांच कितेंय जरी प्रेशर सुद्दां आयलें न्ही कशें सकारात्मक चिंतप, म्हणजे तें हांव आध्यात्मीक जी थोडी एक वृत्ती हांवें आपणायल्या. जर तूं इतली व्हडल्या हातून न्हय, मापान न्हय, पूण थोडी अशी म्हणजे परमार्थ किंवा म्हजें अध्यात्म, तेन्ना म्हाका दिसता अध्यात्माच्या दृश्टिकोनांतल्यान तूं विचार करतना सगळो सकारात्मक करता. जो कठीण जी अवस्था ती सुद्दां सोपी तुज्या मुखार जावन येता, तें बी कठीणूच
आनी ताजो हांव म्हज्या श्रेय म्हज्या घरच्यांकूय दिता. आतां हांव लग्न जावन जे घरा आयलां त्या लोकांक दिता की तांणी म्हाका सदांच सपोर्ट केलो, मोग माया दिली. तशेंच हांव जल्माक आयिल्ल्या घराक जंय म्हाका स्ट्रेस फ्री वातावरण मेळ्ळें. म्हणजे बाबा कडल्यान हांव खूब शिकलें. कितलेय जरी वायट अणभव ताणें आयुश्यांनी आपले काडला कश्ट, तरी ताज्या कपळार केन्ना वायट अणभवाची मिरी म्हाका दिसूंक नाशिल्ली. कळ्ळें. आनी तो सदांच म्हणटालो मूड म्हणून नासता, बरो मूड वायट मूड म्हणटा तो आपणें हाडचो पडटा. म्हणटकूच मूड हाडचो पडटा ही एक म्हाका शिकवण की आपणें जाता तितलो बरो मूड दवरपाचो. मूड म्हणटा कारण मूड हो शब्द आतां सगळ्यांकूच उतर कळटा न्ही. हय, बरोबर. सो खूब हांवूय बी लक्षांत दवरन आनी म्हजी आयकुपी प्रत्येक भयण लक्षांत दवरतली की मूड हो आपणें हाडप. आनी दुसरी गजाल, जेन्ना तुजें शिक्षणीक क्षेत्र आसता तेन्ना तुजो खंय तरी संपर्क येता भुरग्यां कडेन. तुजें शाळेचें वातावरण, इश्कोलाचें वातावरण, एका संस्थेचें वातावरण जेन्ना बरें आसता तेन्ना आपसूक तुका पॉझिटीव येता. ते कशे तरी त्रास जाल्यारूय तुवें तातूंतल्यान मार्क काडप आसता. त्या खातीर हांव म्हजें श्रेय म्हज्या मॅनेजमेंटाक दिता. आनी म्हाका सदांच सपोर्ट केला, एक प्राचार्याय म्हणून सपोर्ट केला. आनी आमकां सदांच तांचो तेंको आसतालो. तशेंच म्हज्या सहकारी वांगडी टिचऱ्यो जांचो म्हजे कडेन नातें खूब पॉझिटीव आशिल्लें. तशेंच सगळो स्टाफ, म्हजो एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ, सगळो स्टाफ म्हजे बरोबर काम केलां. तांचे कडेन म्हजें नातें एक बरें उत्साही आनी मोगाचें आशिल्लें. सो तुमच्या सगळ्या ह्या यशाचें श्रेय तुमी तांकां दितात. आपलें घर, आपले सहकारी. तुमी हो विशय काडलाच म्हणून हांवूय बी सांगूंक सोदतां की आमचो आकाशवाणीचो परिवारूय बी असोच. म्हणजे एक वेगळें नातें. म्हजी आकाशवाणी हें म्हज्या खातीर दुसरें घर. आनी म्हाका दिसता की म्हज्या भशेन आकाशवाणीचेर काम करपी प्रत्येक मनशाची हीच अनुभुती आसतली की आमी एक फॅमिली म्हणून काम करतात. आनी मागीर जें वातावरण आमकां ह्या कार्यालयान मेळटा, जशें तुमकां शाळेन मेळिल्लें, तें तुमकां खूब वयर व्हरता. माया मॅडम, आमी उलयतालीं न्ही ताच्या पयलीं तेन्ना तुमी सांगलें की भुरग्याच्या क्षमते विशीं केन्नाच दुबाव घेवप ना, ताका केन्नाच अंडर एस्टिमेट करप. बरोबर. ह्या विशयाचेर तुमकां? हय, बरोबर. म्हाका अशें सदांच दिसलां. म्हणजे हांव आतां प्रिंसिपल एक वर्सभर आशिल्लें न्ही, पूण ताज्या पयलीं हांव टिचर आशिल्लें. सो टिचर म्हणून जे आसा तो भुरग्यां कडेन म्हजो सदांच संपर्क आयला. आनी खूब फावट म्हजो असो खाशेल्लो तांचे बद्दल, तांचेर जो बाकीच्या सगळ्या वातावरणाचो प्रभाव जाता तें आमकां कळटालें. तुमी समजून घेवपाची तांकां एक तुमच्या कडेन तांक आशिल्ली, म्हजे कडेन आशिल्ली. आनी म्हजे बरोबरची सहकारी वांगडी खूब जाण आशिल्ली, तांकांय आसा. कळ्ळें न्ही. हांव तें म्हणटा त्या खातीरूय सगळो टोटल जो टीम वर्क आसा न्ही, ताज्या खातीर एका भुरग्याची उदरगत, ट्रान्सफॉर्मेशन आसता. भुरगो खूब हुशार आसता, इंटेलिजंट आसता. पूण 11वी 12वी जी आसता ती वर्साचे वयोमान पळयत जाल्यार ते खूब क्रिटिकल एज म्हणटा. आनी खरीच ती तेन्ना तांकां वेगळे दिशेन हाताळचें पडटाच. कित्याक तांचे घराच्या वातावरणाचो सुद्दां कांयच परिणाम जायना हें म्हाका कळ्ळां. आनी खंयच्याय त्या स्टेटसांतल्यान येवं, तांकां तुजी समजुपाची गरज आसताच. ते कॉम्पॅशनेट एटिट्यूड पळय आसता न्ही, त्या खातीर म्हाका एक न्ही म्हण याद जाता. एक फामाद मनशाची म्हण ती, एक फ्रेंच आर्किटेक्टाची. देर इज नथींग इन अ कॅटरपिलर दॅट टेल्स यू दॅट इट इज गोईंग टू बी अ बटरफ्लाय. ओके. कळ्ळें न्ही. तूं पयलीं कांयच कोणाचेच तुवें फुडाराचें तुवें उदाहरण तूं दिवंक शकना की असो तूं जातलो किंवा असो तूं जावचो ना. कळ्ळें न्ही. यू हॅव टू गीव अ चान्स टू एवरी वन टू ब्लॉसम अँड चेंज अँड ट्रान्सफॉर्म. आनी हांवें आतां बटरफ्लाय म्हणलां, टू ट्रान्सफॉर्म अँड फ्लाय अँड कम आउट वीथ फ्लायींग कलर्स. आनी हे 100% जाता हें निश्चित. तुजी फक्त दृश्टिकोन आनी प्रोत्साहन तांकां चेंज कर. तें तुका, तांकां जाय आनी तुका जाय आनी आवय बापायक जाय ते क्षेत्रान ना उदरगत करूं, पूण खंयच्या तरी हातून ती उदरगत करता. आनी आतां म्हाका अनुभव आसा न्ही, कितले म्हजे भुरगे खंय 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 दे आर एम्प्लॉयड आनी स्वताचे आपले एंटरप्रेन्योरशीप घाल्या, व्हडले व्हडले एंटरप्रेन्योर जाल्या आनी ते यशस्वी जाला न्ही. फायनली यश जाय आनी म्हणटा तशी बरी मुल्यां. आणि जो तुम्ही विश्वास तांचेर दाखोवन
त्या विश्वासांतल्यान तो भुरगो फुडें सरता आनी तेन्ना एका टिचरीचें समाधान वेगळेंच आसता न्ही. हय. म्हाका दिसता अशी तुमकां खूब समाधानां मेळ्ळ्या आसतली. मेळ्ळें हय. आनी तरी तुमच्या हातान म्हाका कितें दिसता, ट्रस्ट जो आसता, विश्वास, जेन्ना भुरग्याक कळटा की तूं ताका विश्वास दाखयता म्हणून So तेन्ना तेन्नाचो जो बदल घडटा, आनी तो बांदील उरता तुमच्या मायेक हय, किंवा तुमच्या हय. वागण्याक. तूं ताका पयलींच मेसेज दिता की तूं कांय करूंक शकना जाल्यार तो कसो करतलो. बरोबर. आवय बापूय आनी टिचऱ्योय बी, हांवें म्हाज्या PTA मिटिंगेनी हें सांगलां की आवय बापूय आनी जर टिचऱ्यो, कदाचित टिचऱ्यो चडश्यो, पूण तूं कांय करचो ना, म्हणजे एक तें कितें वायट हेतून न्हय, बऱ्याच हेतून, पूण ती उतरां राग आयलो की आसता. म्हणप जाता हय न्ही. हय हय. तूं कांयच करूंक पावचो पावचो ना. ना सहज येता. ती एक्चुअली तशें म्हणपाचें नासता, नासता. पूण ती एक सेन्सिटीव भुरग्याक मेसेज वता. ओके. सो तें म्हजें मत की तुका तुजे खूब प्रयत्न करून तुवें पॉझिटीव उलोवंक जाय. जिबेर तुजेर खूब बंधन आसूं जाय. एक क्लासीन टिचर उलयतना म्हाका दिसता की म्हाका सुद्दां खूब स्ट्रेस आसतालो की म्हजें उतर अशाचें तशें पडूंक जायना. त्या एका भुरग्याचेर परिणाम करूंक शकता. हय हय. कळ्ळें न्ही. जी तुजी वाणी आसता न्ही ती बरी ती आसपाक सामकी बरी आसता, शुद्ध. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता न्हय की भुरग्याक तुवें प्रोत्साहन दिवप सगळें, पूण वायट फाजील लाड करप ना. फाजील लाड हांवें म्हज्या स्टुडंट्साचे किंवा म्हज्याय भुरग्याचे केन्नाच करूना. आनी करचें न्हय. हय, म्हणजे हांव सदांच म्हणटालें एक डिसिप्लिना बाबतींत की एथिक्स, हे तुमचे सेलिब्रेशन्स किंवा गॅजेट्स कॅन बी ट्रेंडी, पूण एथिक्स एंड व्हॅल्यूज कॅनॉट बी ट्रेंडी. कळ्ळें न्ही. बिकॉज ऑफ दस एथिक्स एंड व्हॅल्यूज इन्स्टिट्यूशन्स थ्रायव्ह न्ही. आज इन्स्टिट्यूशन्स म्हणून जे आसा ते ह्याच खातीर आसा न्ही. माया मॅडम, एक प्रश्न विचारचोसो दिसता. तुमी एक सफल अशी शिक्षिका, अशा भुरग्यांचे भाग्य जी अशा विचारसरणीची टिचर तांकां मेळ्ळी. एक प्रश्न येता मनान, तुमी जर टिचर जावूं नाशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? टिचर जावं नाशिल्ली जाल्यार म्हाका ल्हानपणान अशें दिसतालें की हांव दोतोर जातलें, हांव हें बरयतालें, निबंद बरयतालें, हांव दोतोर जातलें, अशें करतलें, लोकांक सर्वीस दितलें अशें. मागीर हांव म्हजें सायन्सीक हांव गेल्लें पयलीं, पूण हळू मागीर म्हजो कल आर्ट्सा कडेन जालो आनी हांव टिचर जाली. टिचर नाय जाल्यार हांवें सांगलां न्ही तुमकां, टिचरपण जें आसा न्ही, शिक्षिका पेशा, तो म्हाका आवडटालो. पूण ना जाल्यार हांव दोतोर जावंक शकतालें किंवा दोतोराच्या त्या फिल्डान कितें सोशल जो कितें दुसऱ्यांक आदार करप किंवा हें आसा, म्हणजे अजून म्हाका ती वृत्ती वखदां दिवप. हय ना, पूण म्हणटात न्ही की जाता तें बऱ्याक जाता. म्हाका दिसता तुमी अनेक विद्यार्थी घडयले आनी तुमची टिचर, तुमी शिक्षिका एक म्हणून खूब पुण्य जोडलां आसतलें. माया मॅडम, एक आमच्या कडेन एक 7-8 मिनटां आसात. तुमकां कितें उलोवचें अशें दिसता? म्हाका एक बाबान बरयल्ली, स्वामी विवेकानंदय म्हजो एक सगळ्या गुरूंतलो एक गुरूय म्हणून येता, जाचे हांवें विचार सदांच आपणावपाचो प्रयत्न केला. ताजी कविता बाबान बरयल्ली इंग्लिशीनूच, म्हाका खूब आवडटली. आयच्या तरणाट्या सगळ्या भुरग्यांक म्हजी कविता. अरायज अवेक. Homage to Swami Vivekananda. Departing, you left us a whole world to embrace, and a will to be in this age of night, light eternal. Warrior of truth, soldier of God, sure of step, quick of glance, your word like a lance, struck and striking, never to crest. In you, like phoenix we rose, from our own ashes gone cold, and the west in wonder witnessed a new dawn from the east, where it was told the sun had forever set. You were the storm and the calm after. You were the whip and the balm after. In our hearts to burn the evil weeds of rampant desire. Your light is our fire. Selfish pulls of stagnant thoughts, breeding hydras of envy and hate, thrilled into a million ecstatic waves at the touch of your fountain fresh voice that preached, arise, awake, and stop not till the goal is reached. कितें म्हणटात ते कांयच उलयन दिसना, इतली सुंदर ही कविता दोतोर मनोहरराय सरदेसायांच्या लेखणींतल्यान साकारिल्ली. अरायज अवेक, तुमच्या भितरल्या शक्तीची ती तुमकां जाणविकाय करून दिता. बरोबर. माया मॅडम, तुमी बाबांची कविता वाचल्यास एखादी तुमची कविता जी तुमच्या ओठार आसा? म्हजी एक पयलींच हांवें बरयल्ली कविता बाबाकूय खूब आवडटाली आनी ती ल्हानशीच वाटून दाखयता. कळयो.
ताज्या मागीर हांवें उपरांत बरयल्यो कविता, पूण ही कविता म्हाकाय आवडटाली आनी बाबाकूय आवडटाली. तुवें म्हाका दिल्ल्यो थोड्यो कळयो, तुवें म्हाका दिल्ल्यो थोड्यो कळयो, कांय बाविल्ल्यो आनी कांय फुलिल्ल्यो. तुवें म्हाका दिल्ल्यो थोड्यो कळयो, कांय बाविल्ल्यो आनी कांय फुलिल्ल्यो. फुलिल्ल्यो माळ्यो माथ्यार, फुलिल्ल्यो माळ्यो माथ्यार आनी बाविल्ल्यो दवरल्यो काळजार. फुलिल्ल्यो माळ्यो माथ्यार आनी बाविल्ल्यो दवरल्यो काळजार. माथ्यार माळिल्ल्यो बावल्यो, माथ्यार माळिल्ल्यो बावल्यो आनी काळजार दवरिल्ल्यो फुल्ल्यो. देव बरें करूं. परतून एकदां जिणेचें तत्वज्ञान तुमच्या लिखाणांतल्यान आमकां मेळ्ळें, वागण्यांतल्यान तर मेळटाच. एक 5 मिनटां म्हज्या हातांत आसात. तुमचें डेजिग्नेशन तुमी दिलें की निवृत्त प्राचार्य. एक्चुली मनीस केन्नाच निवृत्त जायना. बरोबर. ह्या निवृत्ती विशीं तुमची भावना कितें? हय, बरोबर. अ टिचर इज रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड अशें म्हणटा, किंवा खंयचोय मनीस एज रिटायर्ड बट नॉट टायर्ड. हय, टिचरीच्या दृश्टीन तर शिक्षणीक क्षेत्रांत तर हाजे म्हाका दिसता कॉन्सेप्ट चड व्हडलो आसता. कारण म्हाका दिसता की टिचर जरी निवृत्त जाली तरी तिका खूब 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 स्कोप आसता की भुरग्यांक आदार करप, फायनान्शियली आदार करप, भुरग्याक शिकोवप, कितें ताणें आयोजीत करप भुरग्यां खातीर. आनी ताका फक्त तुज्या हायर सेकंडरी स्टुडंट्सां खातीर करप अशें न्ही, ल्हान भुरग्यांकूय खातीर करूं येता. ताज्यान जाणट्यांकूय खंयच्याय आदार करूं येता. आपल्या घरांतल्यान करूंकूच जाय, पूण दुसरीय कोण आसा जाणटी तांकां गरज आसा तांकां करूं येता. मागीर म्हणून म्हाका दिसता की ताजो जें कार्य आसता तें एकाच स्कुला पुरतें रिस्ट्रिक्टेड उरना, किंवा एकाच इन्स्टिट्युशना पर्यंत रिस्ट्रिक्टेड उरना, संकुचित उरना. सो ते मर्यादीत उरना आसतना ते ताजो आवाठ व्हडलो जाता. म्हणून म्हाका दिसता शी बिकम्स ऑर ही बिकम्स लार्जर पार्ट ऑफ द एड्युकेशनल सिस्टम. खूब खूब तुमचें हें सांगपाचें म्हाका कौतूक दिसलें. एक 3 मिनटां आसात. तुमच्या यादींतलो एक यादगार खीण, एक शिक्षिका म्हणून. हय, म्हजे यादगार खीण तशे खूब आसा, पूण एक म्हाका एक स्टुडंटा विशीं याद आसा. एक म्हणिल्लें ताणें वाक्य की एक NSS प्रोग्राम ऑफिसर म्हणून आमी ट्रेकिंगाक गेल्ली एका खंयच्या तरी गांवांत, गोंयच्या गांवांत, मांद्र्या गांवांत. आनी थंय आमी वतना हांव फुडें आशिल्लें आनी म्हज्या फाटल्यान भुरगे आशिल्ले आनी एक भुरगो आशिल्लो आनी तो दोंगर कसो आशिल्लो. सो हांवें म्हळें त्या अमक्याच्या भुरग्याचें नांव घेवन हांव पडत जाल्यार म्हाका धर आ. त्या भुरग्यान रोखडेंच म्हळें धरपाचो कितें प्रश्न टिचर, हांव तुका पडूंकूच दिवचो ना. कळ्ळें न्ही. म्हाका तें इतलें म्हज्या काळजाक लागलें की म्हाका म्हज्या आयुश्यांतली ते जिवितांतले खूब जाणां अशें खीण जाल्या, पूण हो एक खीण म्हाका खूब याद उरपाचो. तसोच निमाणें प्राचार्य म्हणून म्हजें 1 वर्साचें सेलेब्रेशन, ते गोल्डन जुबली सेलेब्रेशन्स आशिल्लें ताका सगळ्या संस्थेचे. सो सगळ्या सहकारी वांगडीन खूब तांकां प्रोग्राम आयोजन प्रत्येक डिपार्टमेंटाक दिलें. सगळ्यांनी सहकार्यान खूब जीव लावन काम केलें. सगळो बरो सगळो शिक्षणीक तांचो एकेडमीक तोल आनी कल्चरल सगळो तोल सांबाळून काम केलें. म्हाका बरे रिजल्ट्स दिले. सो आनी भुरग्यांनीय बी म्हाका खूब सहकार्य केलें. सो हांव म्हणना की म्हजें कितें डिफरन्स जालें, पूण तांचे म्हज्या करियरार तांच्या ह्या वागण्याचो, तांचो हो हेतूंचो खूब म्हज्या करियरार खूब हें जालो. म्हणून हांव बऱ्या खिणाचो गुच्छ तांकांच भेटयता. खूब बरें दिसलें. प्रत्येकाक आपल्या यशान तुमी आस्पावन घेतात. 1.5 मिनीट म्हज्या कडेन आसा. वता वता तुमचो संदेश म्हज्या आयकुप्यां खातीर. संदेश म्हणजे एक सगळ्यांनी म्हणजे बऱ्या विचारांची आनी मुल्यांची सदांच बरी मुल्यां आपणें आपणावंक जाय. एटिट्यूड जो आसा न्ही तो सदांच आपणें बरो दवरचो, सकारात्मक. आनी निस्वार्थीपणान काम करत जाल्यार तुका खूब जिवितांत खोस मेळटा. गुरू म्हणून हांवें म्हणा तशें बरेपण जें आसा न्ही, प्रामाणीकपणां, बरेपण, बरो मार्ग, तेंच गुरुतत्व. मायाताई, धन्यवाद. तुमकां माया मॅडम म्हणटा, माया ताई म्हणटा. तुमकां खूब खूब धन्यवाद. तुमची ही मुल्यांची शिकवण आमच्या सगळ्या आयकुप्यांक खूब मानवल्या आसतली. धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं चारुशिला बाय.
FM रेनबोच्या वितरावणेत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोत आशिल्ल्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो माया सरदेसाय, निवृत्त प्राचार्य, वसंतराव धेंपो हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ आर्ट्स, सायन्स आनी कॉमर्स. विशय आशिल्लो शिक्षणाच्या मळार. तुमच्या सगळ्यांच्याच वतीन माया मॅडमींक हांव धन्यवाद म्हणीत तुमचो निरोप घेतां. नमस्कार, देव बरें करूं.